मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आमकां एक ओकोंड भावार्थाचो नमुनो मेळटा. आब्राहाम ताका आमी भावार्थाचो बापूय म्हूण वळखता. आब्राहामाच्या जिविताचेर आनी ताच्या जिवितान कसो ताणें ओकोंड भावार्थ सांबाळलो आनी हो भावार्थाचो बापूय आयजूय हे आमचे परिस्थितीन कसो आमकां एक नमुनो जाता ताचेर आयज आमी थोडोसो नियाळ करुया. पयले सुवातेर देवान आब्राहामाक उत्तर पिरायेर, जाणटे पिरायेर आपयलो, ताका उलो मारलो आनी देवान ताका म्हळें, तुजो देस, तुजो गोराबो, तुज्या बापायचें घर सोड आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देसान तुवें वचूंक जाय. हांव तुजे लागीं एक करार करतलो. तुजे उदेशी, तुज्या भावार्था उदेशी हांव म्हाका एक पोरजा विचून काडटलो. भावार्थाचेर बांदलोली पोरजा. देवाची उतरां आब्राहामाक असली. देवान म्हळें सोड. हें उतर सोड म्हणटा तें आमकांय मनशाच्या जिविताचेर नियाळ करूंक ह्या दिसांनी आदार करूंक जाय. मनीस ह्या संवसाराचो न्हय, मनशाचें ठिकाण आनी मनशाचें सासणाचें घर हो संवसार न्हय. आमी सगल्यांनी सोडूंक जाय. हो संवसारूय आमी सोडूंक जाय आनी जो बासायल्लो देस देवान आमकां तयार केला त्या देसाक आमी तयार जावंक जाय. हें आमचें मनशाचें जिवीत, हें आमचें क्रिस्ती भावार्थ्याचें जिवीत, हें आमचें दर एकल्याचें जिवीत. आब्राहामा भाशेन आमी एक एकल्यान आमच्या जिवितान सोडूंक शिकूंक जाय. क्रिस्तांव जिवितूच म्हळ्यार सोडप. दर एका दिसा, दर एके घडये देव दाखयता ती वाट चलूंक आमच्या जिवितान आमी जाय तें सोडूंक पडटा. आमच्या जिवितान आमी जाय तें नाकारूंक पडटा. एके भाशेन आमचें जिवितूच ह्या संवसारान जियेतना जाय तें आमच्या जिविताक आमी उणें करूंक पडटा. पूण तें करतना देव आमचे बरोबर आसा. देव आमचे बरोबर चलता. देवान आब्राहामाक केन्नाच सोडूंक ना. देवान ताका जरी तर म्हळें सोड, पूण देवान ताका सोडूंक ना. देव सदांच ताचे बरोबर आसलो. आनी ह्याच खातीर मोगाच्या इश्टानो, हे परिस्थितींत जातून आमी जियेता आमकां उगडास करूंक जाय, देव आमचे बरोबर आसा. दर एका दिसा, दर एके घडये देव आमकांय एक नवो देस दाखयता. देव आमकांय नवी मनशां दिता. देव आमच्या जिवितान नवीं आव्हानां दिता. We face new challenges in life, especially in these days. मनीस कुळाच्या मुखार नवीं आव्हानां उबीं जाल्यांत हे पिडेक लागून. एके भाशेन देव आमकां नवें दाखयता आनी ह्या नवेपणान देव आमकां सांगात दिता. आनी ह्याच खातीर आब्राहाम आमकां नमुनो ह्या दिसांनी, जे भाशेन आपलो देस, आपलो गांव, आपलो गोराबो ताणें सोडलो, देवाच्या उतराचेर ताणें विस्वास दवरलो, देवाक केन्नाच सांडूंक ना. तेच भाशेन पयले सुवातेर हे परिस्थितीन आमी जियेतना
देवाच्या उतराचो उगडास करुया. देव सदांच आमच्या सांगात आसा. दुसरें एका लिसांव जे आमी शिकता आब्रामाच्या जिवितांतलें तें म्हळ्यार जेन्ना देव आब्रामाक विचून काडटा, देव ताका म्हणटा, हांव तुज्या जिवितान सगळें करतलो, तूं करचो न्हय. देव म्हणटा, हांव तुजे बरोबर चलतलो, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, हांव तुजे लागीं एक करार करतलो, हांव तुजे उदेशी म्हाका एक पोरजा उत्पन्न करतलो. देव करता सगळें. आब्राहाम देवाच्या हातान फकत एक लेखणी कसो, इज ओन्ली एन इन्स्ट्रुमेंट. तो देवाचो सेवक, पूण जें ताच्या जिवितान घडटा तें सगळें देव करता. देव ताच्या जिविताचो धोनी. आमकांय ह्या दिसांनी हाचो उगडास येवंक जाय. आमच्या जिवितान, मनशाच्या जिवितान, संवसाराच्या जिवितान जें कितें घडटा ताचो सगळ्याचो वडील म्हळ्यार देव. देव जावन आसा सर्व पदवेदार, आनी देव म्हणटा, हांव करतलो, तूं करचो न्हय. आयज मनीस हे पिडेक लागून ताचेर आघात आयला. मनीस हे पिडेक आयज इलाज सोदता, वखद सोदता. असल्या संदर्भांत, असले परिस्थितीन आमचो भावार्थ, आमचो बोरवोसो थीर जावंक जाय. देवाच्या उतरांचो आमकां उगडास येवंक जाय. देव म्हणटा, हांव करतलो, तूं करचो न्हय. ही दुसरी वस्त जी आमकां आब्रामाच्या जिवितान मेळटा. देव म्हणटा, हांव तुका सांबाळटलो, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो, हांव तुका केन्नाच सांडचो ना. आनी तुजे उदेशी म्हणटा देव, हांव संवसाराचेर आशिर्वाद घालतलो. आय विल ब्लेस यू सो दॅट यू कॅन बिकम अ ब्लेसिंग टू अदर्स. मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, उगडास करता आमकां ही देवाची उतरां की आमी एक एकल्यान आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक आशिर्वाद जावंक जाय. देवान आब्रामाक म्हळें, हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो. कित्याक लागून देव आशिर्वाद घालता आब्रामाचेर? कित्याक आब्राम आपल्या जिवितान दुसऱ्यांक आशिर्वाद जावचे पासत. दर एका क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत तसलें जावंक जाय. हे दीस जेन्ना आमी घोडे आमच्या घरांनी बसून आसाव, आमच्याच जिविताचेर आमी ओदीक नियाळ करता, जाय तो आमकां वेळ आसा आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक. देवान आमचेर कसो आशिर्वाद घातला ताचो नियाळ, ताचेर नियाळ करूंक हे दीस आमकां एक संदी. देवान तुजेर आशिर्वाद घातला. देवाक आर्गां दिवंक शीक. आनी जरी तर देवान तुजेर आशिर्वाद घातला, तुंवूय दुसऱ्यांक आशिर्वाद जा. तर मोगाच्या इश्टानो, ह्या दिसांनी आमच्या घरांत आमी आसाव तेन्ना हाचेर नियाळ करचो एक एकल्यान. देव म्हजेर आशिर्वाद घालपाचो केन्नाच थांबना, पूण हांव म्हज्या जिवितान दुसऱ्यांक आशिर्वाद जाता काय. हॅव आय बिकम अ कंटिन्युअस ब्लेसिंग टू ह्युमॅनिटी, टू द वर्ल्ड? ह्या दिसांनी हाचेरूय आमी नियाळ करचो. आब्राम जेन्ना आपल्या बापायचें घर, आपलो देश ताणें सोडलो, ताचे बरोबर ताची घरकान्न, तेच बरोबर ताची गोरवां, ताची थोडी गिरेस्तकाय आनी ताचो भाचो लॉत ताचे बरोबर आसलो.
अब्राम उत्तर पिरायेक जाणटे पिरायेक पावल्लो. लोत ताचो बाचो ताचे बरोबर चलतालो ही वाट. पूण उपरांत असलो वेळ येता, असलो काळ येता जेन्ना अब्राहम आनी लोत ते कुशीन कुशीन जातात. तांणी आपआपली वाट धरूंक पडटा. आनी जेन्ना लोत अब्रामादान कुशीन वेता तेन्ना एके भाशेन ताची जाणटे पिरायेर ताचेरूय निराशीपण येता, दूख येता ताचेर. आपलो बाचो जो आपले बरोबर वाट चलतालो तो कुशीन गेलो. मनशाच्या जिवितान अशें घडटा जायते फावटी. जी मनशां आमचे बरोबर वाट चलतात ह्या संवसारान ती मनशां सदांच आमचे बरोबर आसनात. जी मनशांनी घोडे आमकां जिविताचे पयले घडयेरतान सांगात दिला ती मनशां घोडे सदांच आमचे बरोबर आसची नात. जायते फावटी आमच्या जिविताक दूख भोगता. जी मनशां आमचो मोग करतात, ज्या मनशांचो आमी मोग करता ती सदांच आमचे बरोबर उरोनात, रावनात ती. पूण देव अब्राहमाक परतून धीर दिता. जेन्ना लोत कुशीन वेता ताचे सरचिल्लो, देव अब्राहमाक म्हणटलो, भियेनाकाय, तुजे दोळे वयर उबार. जें हांवें तुका कितें सांगलां ताचो उगडास कर. तूं एका व्हडल्या राष्ट्राचो बापूय जातलोय. तुका लागून, तुज्या भावार्थाक लागून हांव म्हाका एक व्हडली सोंसोत उत्पन्न करतलो हाचो उगडास कर. तुजे दोळे वयर उबार, उत्तरेक पडे, दक्षिणेक पडे, सगळे वाटेन पडे. एकेच वाटेन पडे नाकाय. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, मनीस कुळाचेर ह्या दिसांनी दूख आयलां. जायतीं जाणां निराशी जाल्यात. कितले गोराबे दुखान पडल्यात. गोराब्याचो घोडे कोणूय पिडेक सांपडोन सोंपला. कितल्या जाणांची घोडे सर्वीस ना, सर्वीस सुटली. कितलीं जाणां बेकार आसात. आमचो फुडार कितें जातलो, आमच्या भुरग्यांचो फुडार कसलो जातलो हें चिंतून घोडे जायत्यांचेर भिरांत आयल्या. असले परिस्थितीन देवान अब्राहमाक जीं उतरां म्हळीं तांचो उगडास करूंक गरजेचो. देवान म्हळें अब्राहमाक, तुजे दोळे वयर उबार, निराशी जायनाकाय. हांवें तुका जें सांगलोलें कोरार करतलो तुजे लागीं ताचो उगडास कर. हांवें तुका जो देस बासायल्लो आनी तो देस हांव तुका दितलो ताचो बोरवोसो सोडिनाकाय. अब्राहमाच्या जिवितांतलें हेंवूय ह्या दिसांनी आमी शिकूंक गरजेचें. दुसरें आमकां अब्राहमाच्या जिवितांतलें जें शिकूंक मेळटा तें म्हळ्यार अब्राहमाक देवाचो जायतो मोग आसलो. देवाक आपल्या जिवितान नमस्कार करूंक अब्राहम केन्नाच विसरूंक ना. ताच्या जिवितान दूख आयलें. 99 वर्सां आसतना देवान ताका आपयल्लो आनी देवान ताका म्हणलें, हांव तुजे उदेशी सोंसोत उत्पन्न करतलो. पूण 24 वर्सां उपरांत देवान ताका सारा आपले पोतिनी उदेशी भुरगो दिलो. 24 वर्सां ताच्या जिवितान एके भाशेन दूख. 24 वर्सां आपल्या जिवितान देव खंय आसा असलें घडये तो चिंतालो. एक दीस जेन्ना अब्राहम
आपले खोंपी भायल्यान बसून आसलो दोनपारच्या वेळार देव तेगा बोडव्याच्या रुपान ताका मेळूंक येता. ताची गोरकान सारा भितर आसली. आब्रामाच्या जिवितान दूख आयिल्लें, एके भाशेन ताच्या जिवितान निराशीपण. तो भायल्यान बसून आसा. देवान सांगलोलीं उतरां केन्ना खरी जातलीं तें घडये तो बसून चिंतालो. आनी जेन्ना तो आपले दोळे वयर काडटा ते एक मनीस ताका दिश्टी पडटा जे ताचे कुशीक उबे आसले. आनी आब्राम देवाचे आसणे ह्या मनशा मदें ओळखता. आनी आब्राम धांवून वेता तांचे मुखार सोरपट पडटा. आनी अशें म्हणटलो तांकां आब्राम, तुमच्या सेवकाक सोडून वचूं नाकात. बसात, तुमी घोडे थकल्यात आसतले. ह्या रुखा पोंदाक बसात. हांव तुमकां वेगी वेगी इल्लेशें जेवण करता. तें जेवण जेवल्या बगर फुडें वचों नाकात. पळयात, आब्रामाच्या जिवितान घडये दूख आयलां, निराशीपण आयलां, तरी पूण तो देवाक सोडिना. देवाचेर ताचो भावार्थ उणो जावंक ना. देवाक नमस्कार करपाचो ताणें साडूंक ना. आनी आब्राम मागीर धांवून धांवून वेतलो आनी आपले बायलेक साराक म्हणटलो, पळय, सोयरे आसात आमचे मदें, तांकां भाकऱ्यो कर, तांकां जेवण दिवंक जाय. आनी भाकऱ्यो करतना बरें तें पीठ मोड आनी भाकऱ्यो कर. बरें तें पीठ घे, खंयचेंय न्हय, बरें तें घे. हीं उतरां दाखयता की सारा आनी आब्राम आपल्या जिवितान देवाक बरें तें दिवंक शिकल्यांत. बरें तें दिवंक शिकल्यांत ती. आनी मागीर आब्राम वेता आनी अशें म्हणलां थंयसर एक बरो तो पाडकुलो घेता. आनी बरो तो पाडकुलो घेवन ह्या मनशांक जेवण दिता. आमकां शिकयता मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आब्राहाम आनी सारा आपल्या जिवितान देवाक बरें तें दिवंक शिकल्यांत. देवा बरोबर तर तूं जेवण करतलोय, तुज्या जिविताचें बरें तें तुवें दिवंक जाय. आनी जेन्ना मनीस आपल्या जिवितांतलें बरें तें देवाक दिता, देव ताचेर आशिर्वाद घालिनासतना रावना. आनी आमी जाणाव, जेवण केल्या उपरांत एक मनीस फुडें वेच्या आदीं आब्रामाक आनी साराक म्हणटले, फुडल्या वर्सा आमी परतून येतले आनी तेन्ना तुमकां एक भुरगो जातलो. देव मनशाचें बरेंपण केन्नाच विसरोना. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, हे पिडेक लागून जें वायट मनशाचेर आयलां, ह्या वायट अवदेशी मनीस आयज ओदीक मनशाळो जाला. मनशाचे भितर कितलें बरेंपण आसा तें आमी जायत्या घडण्या उदेशी आमी पळयलां ह्या दिसांनी. मनीस कितलो उदार, मनशाचें काळीज कितलें दोयाळ. आख्ख्या संवसाराक आमचे वैज, आमच्यो नर्सी, दुसरीं भावां भयणां, आमचे सरकारी फुडारी आपणाच्याच जिवाची पर्वा करिनासतना आपलें आख्खें जिवीत बरें तें देवाक दितात. आनी देवाक दिवन आपल्या भावां भयणांची ती सेवा करतात. उगडास करूंक जाय आमकां की देव मनशाचें बरेंपण फारीक केल्या बगर रावचो ना. आनी ह्याच पासत आमी एक एकल्यान ह्या दिसांनी शिकूंक जाय आमच्या जिविताचें बरें तें देवाक दिवंक.
तुज्या जिवितान बरें आसा तें तुकाच दवरिना काय, तें देवाक दी. ऑफर इट टू गॉड, द बेस्ट ऑफ युअर लायफ, एंड गॉड विल ब्लेस यू अबंडंटली. आब्रामाच्या जिविताची आनी साराच्या जिविताची देख आमकां. उपरांत एकटेग मनीस आब्रामा बरोबर जेवण जेवल्या उपरांत ते तेगूय फुडें वेतात. सोदोम गांवांत ते वेतात. अशें म्हणटात ते सोदोम ह्या गांवचें पातोक वाडलां. ह्या मनशांनी पातोक केलां आनी ह्या पासत आमी आयल्या पळोवंक खरेंच ह्या मनशाचें पातोक केदें व्हडलें तें. दे वॉक टुवर्ड्स सोदोम. आनी आब्राम थंयसरूच उबो रावता. आनी हे मनीस म्हणटले, आब्राम देवान विचून काडलोलो सेवक. आमी सोदोम ह्या शाराक कितें करूंक वेता तें देवाच्या सेवकाक, आमच्या सेवकाक आमी सांगुया. आनी ते म्हणटात आमी सांगुया ताका. They shared with Abraham their plan for Sodom. थंयसर पातकी मनशां आसात आनी देव तांची नीत करतलो हें ते आब्रामाक सांगतात. आनी तेन्ना आब्राम देवान विचून काडलोलो सेवक, भावार्थाचो मनीस आपले दिमयेर पडटा. दिमयेर पडून देवाक मागणी करूंक लागता. अशें म्हणटलो तो, सायबा, ह्या शारांत थोडी तरी बरी मनशां आसलीं जाल्यार तूं तें शार निवारचो नाय, साल्वार करचो नाय. ही घडणी आमी जाणाव. आब्राम म्हणटलो देवाक, सायबा, घोडे थंयसर 50 बरी मनशां आसत. ह्या 50 बऱ्या मनशांक लागून ह्या शाराचें तूं निसंडन करिनासतना रावचो नाय. आनी देव म्हणटा, हांव निसंडन करचो ना. आनी आब्राम म्हणटलो मागीर, सायबा, घोडे 50 आसना जायत, 40 आनी 5 आसत. परत म्हणटलो, सायबा, घोडे 40 आसत. आब्रामाचो व्हडलो गूण भावार्थाचो मनीस कसो, ह्या शाराक साल्वार करूंक देवाक दिमयेर पडून मागणी करता. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आमचेरूय संवसाराचेर, मनीसकुळाचेर आयल्या ते दीस मागणे करपाचे दीस. दिमयेर पडून संवसारा पासत, मनशाच्या पातका पासत, मनशाच्या वायटा पासत देवाक विनंती करपाचे दीस हे. आनी ह्याच पासत आब्राहाम आमकां, आमच्या कुटुंबांक ह्या दिसांनी मागण्याचो नमुनो जावंक गरजेचो. एकामेकाक बोटां दाखयनासतना संवसाराचेर आयलां तें वायट निवार म्हूण, आनी बरीं मनशां आसात तांच्या बरेपणाक लागून हें वायट आमचे सरचिल्लें पयस कर म्हूण देवाक आमी सगल्यांनी मागणें करूंक गरज ह्या दिसांनी. आमच्या मागण्याच्या जिवितान अदीक वाडूंक शिकुया. मागण्यांक आमच्या जिवितान ह्या दिसांनी अदीक वेळ दिवया. तुजेच पासत न्हय, तुज्या घोराब्या पासतूच न्हय, पूण संवसारा पासत, पातकी मनशां पासत देवा लागीं दिमयेर पडून विनंती करूंक शीक. आनी निमाणे सुवातेर मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आब्रामाच्या जिविताची आनी एक घडणी ह्या दिसांनी आमकां नमुनो जावंक जाय. ती म्हळ्यार आब्राहाम आपली वाट चलतालो तेन्ना भासायल्ल्या देसान पावूंक
वेता थंयसर तो देवाक वेदी बांदतालो. He built altars to God. वेता थंयसर आपले वाटेर ताणें देवाक वेदी बांदल्यो. वेदी बांदप म्हळ्यार कितें गाय? एक वेदी वो एक आल्तार जावन आसा, एक जागो जंय आमी देवाक ओम हो योद्न भेटयता. वेदी बांदप म्हळ्यार देवाची बोजण करप, देवाक नमस्कार करप, देवाचेर बावाड धरप. मोगाच्या इश्टानो, दर एक मनीस आपल्या जिवितान आब्रामा भाशेन देवाक वेदी बांदूंक शिकूंक जाय. All of us need to learn to build altars for God in our life. आमकां क्रिस्तांव मनशांक आल्तार हो वेदी जावन आसा एक खेरीत जागो. जेजून आल्ताराचेर निमाणें जेवण करून आपलीच कूड ना आपलेंच रोगोत मनीस कुडा पासत मनशाच्या पातकां पासत भेटयलें. मिसाची भेट आमी समोरमताव तेन्ना हेंच आमी समोरमताव जेजूची भेटोवणी मनीस कुडा पासत. ही बिकेम एन ऑल्टर. तो आपुणूच वेदी जालो, तो आपुणूच याज्ञीक जालो, तो आपुणूच बोली जालो. दर एका क्रिस्तांव मनशाचें जिवीत असलें. As we walk along life's journey, we need to learn to build altars to God. Let your life become an altar to God. आब्राहामाच्या जिविताचो सगळ्यां परस व्हडलो आल्तार, व्हडली वेदी म्हळ्यार जेन्ना देव ताका आपयता आपल्या एकल्याच पुता इजाकाचो योद्न भेटोवंक. आपल्या पुताच्या भुजांचेर जोडो दिवन ती वेदी बांदूंक तो तयार जाता. आब्राहामान आपलें जिवीत भर देवाक ताणें वेदी बांदल्या आनी आतां देव ताका आपयता ताच्या जिविताची सगळ्यां परस व्हडली वेदी. The most difficult thing, the most difficult sacrifice of his life. देव आमच्या जिवितान अशें मागता जायते फावटी. God trains you to build altars for him. आमच्या जिवितान जेन्ना अडचणी येता, दूख येता, देव आमकां एके भाशेन तयार करता आमच्याच जिविताची वेदी बांदूंक. देवाक आमच्या जिविताचें अर्पण करूंक देव आमकां तयार करता. जे मनीस कोणाचेर आयज वायट आयलां, हें वायटूय आमकां शिकोवंक जाय की आमी मनशान आपलें जिवीत देवाचेर सोडूंक, देवाक अर्पण करूंक केन्नाच विसरूंक फावना. Man should always remember that his life need to become an offering to God, an offering for humanity. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आमचेंच जिवीत देवाक भेटोवंक शिकुया. आमच्या घरान घडये ह्या दिसांनी आमी आसां. जाय तें बरें करूंक ह्या दिसांनी आमकां सयेक मेळटलो. आमच्या गोराब्याच्या वांगड्यां सोवें, आमच्या शेजाऱ्यां सोवें, जांकां घडये आमी वळखता, जीं घडये एकसुरी आसात, जीं घडये निराशी जाल्यांत, जीं घडये दुखान पडल्यांत, ल्हान ल्हान बऱ्यो करण्यो करून आमच्याच जिविताची भेटोवणी देवाक ह्या दिसांनी करूंक आमी शिकुया. देवाक दिनवासून, देवाक आर्गां दिवन जें कितें आमी ह्या दिसांनी जियेता हे सगळे परिस्थिती पासत देवाक आर्गांय दिवंक शिकुया. आंकवार मारिया आमची आवय, पवित्र सभेची आवय ती
ही आमची आवय आमची पासत आख्या मनीस कोणा पासत विनंती करूं म्हूण आमी मागुया.